आदर्श युवक संघ गावडोंगरी प्रतिगाव अशी बलराम एज्युकेशन सोसायटी काणकोण हाच्या माध्यमांतल्यान आज आमी 24वो लोकोत्सव साजरो करपा खातीर आमी सगळे जमिल्ले आसात आनी हाच्या उद्घाटनाच्या समारंभाक आमचे मदीं विशेष अतिथी म्हणून आमकां उपस्थित आशिल्ले गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्षा बाय संजना, तशेंच जिल्हा पंचायतचे जे मेंबर आसा शाणुगुळी, तशेंच आमचे बाय शोभना, काणकोण नगरपालिकेचे नगराध्यक्षा बाय सारा नागदेसाय, तशेंच पैंगीणचे सरपंच सविता तवडकर, शिरसरचे सरपंच बाय सेजल, तशेंच वृंदाबाई, तशेंच आमचे निशाचारी आणि बाकीचे अन्य मान्यवर हांगा बलराम एज्युकेशनचे आमचे अध्यक्ष अंकुश गांवकर आणि शेती खात्याचे अधिकारी आमचे संजीबाब, बाकीचे अन्य मान्यवर आणि हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे मान्यवर जे फेलिसिटीज आसात आणि पत्रकार भाव मोठ्या संख्येन जमले म्हणजे भावना भयणारे. हांव तुमचो खूब विशेष वेळ घेवचो ना, कारण आमकां माननीय मुख्यमंत्र्याचें भाशण आमकां ह्या सगळ्या संबोधीत करपाचें हांव तुमकां दररोज आसा. आणि एकच हांव गजाल सांगता की आदर्श युवक संघाची स्थापना आम्ही जवळजवळ 27 वर्सां पयलीं 94 आम्ही एज ह्या परिस्थिती अनुरूप म्हणजे आमचे एज्युकेशन आसतलें, आमचे अंधश्रद्धा आसतले आणि परंपरा आसतल्यो, रूढी आसतल्यो, आमचे संस्कृती जतन करपा खातीर हाचो विचार करून एक ल्हानशेच आमी 20-25 तरुण एकठांय आयले आणि आमी एक क्लब स्थापन करया म्हणलो तो आदर्श युवक संघ. पण लक्षात आयलें की बऱ्याच कालखंडा भितर लोक आमकां दाद दिना आणि सुरवातीच्या कालखंडात लोकोत्सवाचें स्वरूप अशें नाशिल्लें. सुरवातीचे आमी विचार करताले कशें की आमीच भाशणां बरयताले सगळे, म्हणजे एज्युकेशनाचे विशय आसूं, संस्कृती विशय आसूं, अन्य विशय आसूं, 4-5 जाणां ते बसून तें भाशण बरोवप आनी भाशणां करपाक जायनाशिल्लें. आणि लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान माची आमचीच स्पर्धाय आमच्योच आणि आमी भाशण करताले. म्हणजे भाशण कोणें केल्लें आसतालें ते 8-10 जाणांनी तयार केल्लें आसतालें ते. आणि मागीर म्हणटलें वाह वाह, म्हणजे बरेच जाण भुरग्यांचे तांकां शाबासकी गांवांतलो मागीर म्हणटाले ना हो बरो लायकीचो भुरगो आसा. आनी अशें म्हणटा मागीर त्या वेळाचेर आमी आमची लिडरशीप तयार केली. म्हाकाय उलोवपाक येनाशिल्लें. अनेक अशे तरुण जे आसा कोणी सरपंच जाले, पंच जाले, बाकी सगळे सांस्कृतीक सामाजीक क्षेत्र गेले. आणि त्या उपरांत मागीर आमी विचार केलो की क्रिएटीव आणि कन्स्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आमी करतलो. आमी एज्युकेशनाक स्ट्रेंथन करपाक जाय. आमी जर फुडें वतले जर जाय एज्युकेशन आमी तो धागो आमी धरपाक जाय म्हणून आमी बलराम एज्युकेशन सोसायटीची स्थापना केली. आज बलराम एज्युकेशन सोसायटीची आमची बारीक मोठी 7 आस्थापना आसा आणि तातूंत 1000 भुरगे आमी नर्चर करता. ह्या वर्सा साकून नीट आनी JEE एग्जामीचें कोचिंग सेंटर आमी आमच्यान सुरू केल्लें आसा. ह्यो गजाली आमी करत गेले आणि तातूंतल्यान मागीर आमकां लक्षांत आयलें की आमी आज श्रमधाम हो कन्सेप्ट तो एक दिसाक येवंक ना. लक्षांत कांय जाणांक दिसतलें की श्रमधाम हो कन्सेप्ट रमेश सावळकर कालच सुरू केलो म्हणटालो. आमची जी परंपरा आशिल्ली आदर्श संघाची, आमची गांवांतली जी परंपरा आशिल्ली, गांवचे मनीसपण, गांवच्या मनशाकच जगोवपाची जी परंपरा आशिल्ली आणि ती परंपरा म्हणटा आसतना आणि आमचे सारखे शेतकरी जे भुरग्यांक आसा खोरे पिकास आमी कुराड हे हाताळपाक आमकां कोणी सांगपाची गरज ना. आणि श्रमदान करप हो कॉन्सेप्ट आमी त्या वेळाचेर फुडें हाडलो.
आणि बरेचशे जे गावांनी म्हणजे ज्या भागाचे पंचायत पावना, ज्या पंचायत जिल्हा पंचायत पावना, सरकार पावना, त्या वेळार आम्ही 27 वर्सां पयलीं आमी रस्ते वाटो आमीच करताले, म्हणजे श्रमदान करताले आमी करताले. म्हणजे तातूंतल्यानच हो आज विशय येता म्हणजे आज शेवटी आमी हे सगळें करता आसतना की आमकां अंत्योदय तत्वाचेर काम करपा खातीर जो आमच्या भारतीय जनता पार्टी आमी सगळे कार्यकर्ते भारतीय जनता पार्टीच्यान ठरयलं की अंत्योदय तत्वाचेर काम करपाक जाय. म्हणून आमी बिंदू धरलो की आमी श्रमदान सारको की ज्या प्रमाणे आमचोच गांवांतलो भाव जो ओरिजिनल आमचो भाव आसूंक जाय तो निराश हताश आसा जर जाय ती जाल्यार ताजे हताश निराशपण जे आसा न्ही ते काडपाक जर आमची गांवची परंपरा मनीसपण गांवपण आनी प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताका दिसली परंपरा आजून आसा ती पुनर्स्थापीत करून जर आमी ती करपाक शकले आनी ह्या लोकांक जर आमी अशें बरी सुसज्ज अशीं घरां दिवपाक शकले जर जाय ती जाल्यार ताजें एक आत्मीक समाधान आमी करपाचें आमकां. आणि त्याच प्रमाणे हे सगळे प्रयत्न सुरू झाले. आणि आज म्हणटा आमी म्हणटा आसतना आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमकां सांगता आत्मनिर्भर गोंय. आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान सांगता आत्मनिर्भर भारत आणि विकसीत भारत हे असं दिसता. म्हणजे तेन्ना विशय आयलो की आमी हे सगळें करता म्हणजे आदर्श सेवक संघ, आमची भारतीय जनता पार्टी, आमचे सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी बाकी सगळे तरुण जर आमी अशें जर ह्या उत्सवाच्या निमित्तान जर आमी तेन्ना देशभक्ती रुजोवपाक शकले, ताजे म्हणजे संवेदना रुजोवपाक शकले आणि ताजे जर हे जर तरुण जर आमकां ह्या विकसीत भारताच्या सपनाक किंवा संपूर्ण गोंयच्या सपनाक जर आमकां मेळपाक शकलो जायत न्ही जाल्यार आमी एक सुंदर काणकोण करूंक शकता, जावंक शकता. आनी तातूंत म्हणटा आमी नारो दिलो आसा न्ही समृद्ध काणकोण. आज तोच नारो घेवन आमी वता, तो म्हणजे समृद्ध काणकोण. फुडल्या 10 वर्सां उपरांत काणकोणचो एकही भाव जो आसा न्ही निराश आसना, हताश आसना आनी ताजी जबाबदारी कोण घेतले जाल्यार आमी सगळे तरुण जे आसा आमी जे घेतले आनी ह्या कामाक आमी कल्पना करता 1000 तरुण आमकां जाय. काणकोणांतल्यान आमकां देशभक्त संवेदना आशिल्ले जाल्यार 1000 तरुण जर आमचे कडेन आसूं जर जायत न्ही ह्या सगळ्या समस्याचेर उत्तर आमी दिवंक शकतले, करूंक शकतले. आणि त्या दृश्टीन प्रयत्न चालू आसा. आणि त्यामुळे ह्या लोकोत्सव माध्यमांतल्यान तो एक मेसेज आज देशभक्ती गीत साजरे करता आसतना एक आमचे एक देशभक्ती आनी संवेदना जी आसा जाली आणि अशा दृश्टीन आमकां एक करपाचें आसा. म्हणून त्यामुळे आमकां आमच्या संस्कृतीची पाळां मुळां घट्ट दवरची पडटली. त्यामुळे आमच्या संस्कृती सगळी प्रकारची मुळां आनी आमकां देशभरांतल्या लोकांक संदेश दिवची पडटलो. जो बीच जो परंपरे संदर्भात जो आमचो 20% भाग जो आसा तो बीच आसा आणि बीच संस्कृती म्हणल्यारच गोंयची संस्कृती अशी वळखली वता. आमी हे संबंद देशभरांतल्या जगभरांतल्या लोकांक सांगपाक जाय तें गोंय न्ही आमचें अशें मनीसपणान गांवपणान भरलेलें गोंय तुमी पळोवपाक या. ही ताकद आमची आसपाक जाय आनी ती आमकां ताकद आमकां हाडपाची आसा. ह्या मुळे हें सगळ्यांक करपाचें आसा. आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान आमी हट्टास आसा लोकोत्सवांतल्यान आमी एक तर आमी पयलीं म्हणटाले जेव्हा करमल घाटाच्या पलीकडे जे लोक अशें म्हणटाले काणकोण ते कोण जाणा. आज तरी रस्ते सारके आसा. एका वेळाचे रस्ते असले की 2-2 वरां 3-3 वरां लागताली. म्हणजे रस्ते जशे तशे घातली आनी काणकोणाक कोण येवपाक सोदनाशिल्लो. म्हणजे काणकोणची दशा त्या करमल घाटा पलीकडेन गांव कोणाक आसा हें आमी मान्य करिनाशिल्ले. मागीर काणकोण आसा ही गोंयचो भाग आसा हें मान्य करपाक जाय. आज आमकां ह्या फुडल्या सगळ्या गोष्टी विचार करपाक आसा की काणकोण हें की आज आमी गेल्या अथक प्रयत्नांतल्यान फाटल्या 2 वर्सां प्रयत्नांतल्यान आसा आमकां हायवे जो आसा न्ही अप्रूव करून घेतलो आसा. आमकां 1600 कोटी आसा केंद्र सरकारान गडकरीन जी आसा न्ही नरेंद्र मोदीच्या सरकारान दिल्ली आसा. हे आमच्या समाजांत एक आसा. आमी जशें आमी मडगांव पावतकच पणजे पावता रोखडेच आमी अर्दवरा भितर आसा न्ही मडगांवच्यान काणकोण आमकां अर्दवर पावूंक शकतले. आनी त्यामुळे हे सगळ्यो सुविधा दिता आसतना काणकोण हें समृद्ध काणकोण दर एका गोंयकारान काणकोण हें पळोवपाक येवचेंच पडटलें. फुडल्या 10 वर्सां नंतर काणकोणचें कितें तें पळोवपाक येवचेंच पडटलें. ताका कोणाक आमी सोडची आमकां ती करपाची आमकां. आनी त्या दृश्टीन समृद्ध काणकोणचें सपन आमी पळयता. आनी त्यामुळे एक म्हाका अभिमान दिसता की आज माननीय मुख्यमंत्री आसात की ज्या अनेक गजालींचे स्पश्टता म्हणजे म्हाका दिसता म्हाका ह्या सगळे एखादे विशय फुडें व्हरतना केन्नाच अडचणी हाडल्यो केन्नाच म्हणजे एखादी फायल दवरली अशें केन्नाच ना. म्हणजे एक करता ह्या सगळ्या समर्थन दिवपी मुख्यमंत्री आमकां आसा आणि केंद्रात आमचं सरकार आसा हांगा नरेंद्र मोदी आसा. त्यामुळे म्हणजे आज जो एकंदर आमी जो समृद्ध काणकोणचो जो एक फुडलें स्वप्न पळयता स्वप्न तातूंतलो एक सुपीक काळ म्हणल्यार आतां जायना आमकां एक पुराय करपाचें आसा. त्यामुळे काणकोणच्या भावनो भयणांक सांगता की आमकां ह्या सगळ्याच्या बळाचेर आसा की अशें काणकोणचे संवेदनशील
आणि देशभक्ती नागरीक आमकां हे सगळ्या तरुण आमकां घडोवपाचें आसा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान ह्या सगळ्या लोकोत्सवाच्या ह्या सगळ्या म्हत्वाचो ह्या सगळ्या प्रक्रियेचो फायदो जाता आणि त्यामुळे दिसा ताजी दर वर्साक ताजी व्याप्ती वाडत वता. आमी आदर्श गांव आसा फुडल्या 2 वर्सांचे पूर्ण 24 तास ओपन करपाचो प्रयत्न आसा. फुडलेय काही कन्सेप्ट आसा तेही कन्सेप्ट समोर आमी हाडटले. श्रमदान सारके कन्सेप्ट आमकां फुडें व्हरपाचो आसा. अशे विविध उपक्रम आसा गोंयच्या लोकांक पूरक अशे गजाली करपाक जाय आणि विकसीत भारताच्या स्वप्नाक पुराय करतना आमी आसात अशें सांगपाची की संपूर्ण गोंय भितर सांगता आसा न्ही की आमी आसात आमी करून आमची फाटोफट आसा ही आमी सांगपाची गरज आसा. ह्या सगळ्या कामाक जो पुराय तेको आमी सगळ्यांनी दितले आणि ह्या सगळ्या कामाक म्हाका सगळ्यात गर्व आसा तो आमच्या कार्यकर्त्यांचो म्हणजे अभिमान आसा तो कार्यकर्त्यांचो. म्हणजे एक कोणी विचारता ते श्रमदान कशें शक्य आसा लोकोत्सव कसो शक्य आसा तो जादू आणप तो हेजे मरमळी आसा न्ही आमचो कार्यकर्तो आसा जे अत्यंत बुलंद म्हणजे एखादं शिकनाशिल्ली बायक सुद्दां जी आसा न्ही तिका ती भाशा कळटा म्हणजे हार्ट टू हार्ट कनेक्टिव्हिटी आमी जोडूंक शकले आसा आणि त्यामुळे ह्या सगळ्याच्या बळाचेर हे सगळ्यांक जायत आसा. त्यामुळे आमी अशेंच फुडें व्हरया आणि एक दीस आमकां सगळ्या फुडल्या 10 वर्सां भितर तरी काणकोण समृद्ध काणकोण आमकां करपाचें आसा. त्या कामाक आमी सगळे जाण साथ दितले मान्य करतात मान्य मुख्यमंत्री आसात की त्यामुळे ह्या सगळ्या गजाली करपाचें आसा आणि तो एक संदेश आमी ह्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान ह्या सगळ्या ह्या क्यूटींतल्या माध्यमांतल्यान मेसेज दिवपाक सोदता. त्यामुळे तो मेसेज तुमी समजून घेतले आमकां हात दितले आमच्या कार्यकर्त्यांचे शाबासकी दितले अशा अपेक्षा करता. जेणे करून इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड जातले म्हणजे काणकोण आणि पणजे हे चड पयस उरचेना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम एका वराच्या भितर आमी एका टोकांतल्यान दुसऱ्या टोकाक पावूंक शकतले. ताजो फायदो हो शेतकऱ्या पासून तरणाट्या युवकां पर्यंत ह्या सगळ्या जाणांक हाजो खूब मोठो फायदो जातलो. गोंय हे एकमेव राज्य आसतलें जेणे आपल्या तालुका लेवलाचेर म्हणजे एड्युकेशन आसतलें हॉस्पिटल आसतलें किंवा एडमिनिस्ट्रेटीव आसतलें सगळ्यो बऱ्यांतल्यो बऱ्यो सोयी ह्यो आपल्या प्रत्येक तालुक्यात डेव्हलप करून दिवपी. थोड्याच दिसा पयलीं काणकोण तालुक्यांत आमी रवींद्र भवनाचें इनॉग्रेशन केलें. इट इज एक काणकोणकारा खातीर खूब मोठी आनी व्हड गजाल आसा. ताज्याय खातीर काणकोणकार खऱ्या अर्थान भाग्यवान आसा. काणकोणांतली एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग ही थोड्या दिसा भितर म्हणजे हांव स्पीकर सरां कडेन उलयलां की तांची एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग हाजो जागो आयडेंटिफाय केल्या. फुडल्या वर्साच्या भितर ती एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जी आसा पळय न्ही हाजी सुरवात जातली. ते इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी अपग्रेड करतले. मेनवायल काणकोणांत आसतली जवळपास 22 ते 23 ऑफिसां एका वेगवेगळी लोकेट करप. काल हांव येवच्या पयलीं हांवें डेप्युटी कलेक्टर मधू नार्वेकर हाका फोनय लायलो काम खंय पावला काय म्हणून. तेणी सांगलां की फुडल्या 2 म्हयन्या भितर अर्दी ऑफिसां शिफ्ट जाता बाकीच्या ऑफिसां आमी अपग्रेड करपाक घेतल्या. म्हणजे निदान टेम्पररी फेजीत 6 म्हयन्या भितर सगळीं ऑफिसां जी आसा पळय न्ही ही जाग्यार पडटली आणि बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर सरकारी कर्मचाऱ्याच्या बरोबर लोकांकूय बी ते इन्फ्रास्ट्रक्चर तेजो यूज काही ऑफिसां आमची रवींद्र भवनांत वतली काही आसा ती अपग्रेड करतले आणि तातूंतल्यान बाकीचेय सगळें काम हे सुरवात जातलें. हांवें कित्याक सांगलें म्हजें सरकार सातत्यान वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो करीत आसा. आमी ह्युमन रिसोर्स ह्या हेजेर हांव सातत्यान उलयतां. हांव ह्युमन रिसोर्स सांगता आसतना हेजेर आयच्या तरणाट्यांच्या मदीं आनी महिलांच्याय मदीं एक परत एकदा म्हणजे उर्जीत अवस्था येवची हाज्या खातीर आमी काम करता. आयज तो तरणाटो जाका म्हणटा आमी 10वी जालो 12वी जालो ग्रॅज्युएट जालो की तेणी इनोव्हेशन टेक्नॉलॉजी रिसर्च ह्या क्षेत्रांत काम करपाक जाय. तशें जर पळोवंक वचत जाल्यार आमचे तरणाटे फक्त ट्रेडिशनल शिक्षण घेवन जावचें ना. BA BCom आनी BSc हाज्या भायरूय बी टॅक्निकल एड्युकेशन घेवप किंवा रिसर्च सेक्टरांत वचप हाज्या खातीर आमचो सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी म्हणून तर आमी नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ आनी त्याच बरोबर IIT NIT आनी ह्या सारकेल्या शिक्षण दिता आसतना ताजेर पयशांचो सुद्दां वजें पडचें न्ही म्हणून मनोहर पर्रीकर स्कॉलरशीप ही योजना आमी लागू केली. एखाद्या काणकोणांतल्या गरीब भुरग्याक जर आमी म्हणटा की फॉरेनांत वचून शिकपाक जाय आनी रेप्युटेड ज्यो 100 युनिवर्सिटीज आसा तितून जर ताका एडमिशन मेळ्ळें योगायोगान जाल्यार ताका जवळपास 60 लाख रुपया विदाउट इंट्रस्ट लोन दिवपाचें काम म्हजें सरकार करता. ही तितकीच व्हड गजाल आसा. हाज्याय व्यतिरिक्त
आमी इतर पळयता की काणकोणांतलो म्हणजे गोंयांतलो खंयचोच भुरगो वो आपल्या कडेन पयशे ना म्हणून आपूण शिक्षण घेवंक शकना, इंजिनियरिंगाक वचूंक शकना, मेडिकलाक वचूंक शकना, अशें जावपाक शकना. जाका बाय मेरीट जर ताका एडमिशन मेळ्ळें जाल्यार पूर्णता ताजी फीस आयदर ती बर्सरींतल्यान आसतली, एसटी ट्रायबल स्किमींतल्यान आसतली, ओबीसी स्किमींतल्यान आसतली किंवा EWS इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन ह्या स्किमींतल्यान आसतली. ताजी पूर्ण फीस ही सरकार बाउंड करता आनी ताकाच लागून तें शिक्षण ऑलमोस्ट ताका फ्री ऑफ कॉस्ट जाका मेरिटाचेर एडमिशन घेता त्या भुरग्याक मेळटा. म्हणून अशा पद्दतीन ह्युमन रिसोर्स डेवलप करता आसतना हांव हेंच म्हणना आमी फक्त तो शिकता भुरगो त्याचोच न्ही, जर जो 10वी 12वी फेल जाता त्याय भुरग्याचो विचार सरकार सातत्यान करता. म्हणून ITI अपग्रेडेशनचें काम हें म्हज्या सरकारान केलां आनी ITIनी टाटा टेक्नॉलॉजी हाज्या बरोबर टायअप करून आमी नवीन कोर्सीस इंट्रोड्यूस केले. हॉस्पिटॅलिटी सारकिलो एका वर्साचो कोर्स म्हणजे हांगासर हॉटेल आनी टुरिजम इंडस्ट्री रिलेटेड करून 6 म्हयने फक्त ताणें ITIत शिक्षण घेवप आनी 6 म्हयन्या उपरांत ताका इंटर्नशीप तेजी हॉटेलांत सुरू जावप जेचे ताका स्टायफंड मेळटा आनी कालांतरान ताका लॉंग रन नोकरी मेळटा. हांवें हो विशय इतल्याच खातीर सांगलो कारण काणकोणांतले आमचे असंख्य तरूण आसतले ज्या तरुणांनी ह्या ITIतल्याय बी एडमिशन्स आनी आमच्या एप्रेंटिसशीप आनी इंटर्नशीप ह्या स्किमीचो फायदो घेवचो. फाटल्या वर्सा जवळपास 9,000च्या पेक्षा चड भुरगे हे इंटर्नशिपीक फक्त गव्हर्मेंटात जॉईन जाले आनी ताका इंटर्नशिपची 1 वर्स कंप्लीट जाल्या उपरांत एक वर्क कल्चर जो गोंयांत डेवलप जावपाक जाय तो बरो वर्क कल्चर आमी डेवलप गोंयांत करपाक शकले. आनी म्हणून तर खंयच्याच भुरग्यान बेकार न रावता म्हाका दिसता आयदर एप्रेंटिसशीप किंवा इंटर्नशीप ह्या कार्यक्रमात जॉईन जावचो. ताज्या व्यतिरिक्त आमचे ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन ह्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनांतल्यान जो अर्दवट शिक्षीत भुरगो आसा ताका स्कील करून ताका आयदर मागीर सेक्युरिटी आसतलो, हावजकीपींग आसतलो किंवा बाकीचे फ्रंट ऑफिस आसतलो अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे जॉब्स आमी आमच्या ह्युमन रिसोर्सांतल्यान दिवपाक लागल्या. आनी निश्चित आसा फुडल्या 2 वर्सांच्या कार्यकाळांत ह्या गोंयांतलो एक सुद्दां तरणाटो जाका काम करपाची इच्छा आसा, एक तर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट किंवा जॉब करपाची इच्छा आसा तो बेकार उरचो न्ही म्हणून म्हाजो सरकाराचो प्रयत्न आसतलो आनी त्याच खातीर आमचें सरकार हे सातत्यान प्रयत्न करता. अशा लोक उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी सदोदीत पळयता की लोक एका प्लॅटफॉर्माचेर येवन आपचें कल्चर हे आदान प्रदान करतात. हांगासर आयिल्ले स्टेटी किंवा लोक यांच्या निमित्तान एक कल्चराचो आदान प्रदान जातात. बट तातूंतल्यानूय बी म्हणजे आमी विकसीत भारताचें स्वप्न आनी विकसीत गोंय हे कशा पद्दतीन फुडें व्हरचें हाज्याय खातीर आमचो प्रयत्न आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी माय भारत हो पोर्टल लॉन्च केला आनी येता त्या 12 जानेवारी पर्यंत जितके तरणाटे हांगासर आसात तांच्यांनी माय भारत ह्या पोर्टलाचेर आपल्याक आपूण रजिस्टर्ड जावचें आनी वेगवेगळे करियर ऑप्शन्स आनी एड्युकेशन ऑप्शन्स ह्या माय भारत ह्या पोर्टला वयल्यान सोदचे आनी ताजेर वयचे. कारण माननीय मोदीजीचे विजन आमी क्लीन इंडिया टू फिट इंडिया म्हणजे स्कील इंडिया, डिजिटल इंडिया, मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, स्टँडअप इंडिया हे सातत्यान सगळ्या योजनांच्या माध्यमांतल्यान महिला आनी युवक सक्षम जावचे हाज्या खातीर आमचो संकल्प आसा. जो माननीय तवडकर बाब हांच्यांनी तुमच्या मुखार समृद्ध काणकोण हो विशय दवरलो. आमी जेन्ना विकसीत गोंय ही संकल्पना मांडटा आनी विकसीत गोंय ह्या संकल्पनेंतल्यान ह्या गोष्टीचो जर फायदो सगळे घेवपाक शकले आसत जाल्यार ताचो फायदो खूब मोठ्या प्रमाणात जावपाक शकता. तांची संकल्पना हांगासर डेरी फार्मींग खूब मोठ्या प्रमाणात सुरू जावचें तांच्या खातीर जी जागा सरकारा कडल्यान जाय लीज दिवपाची ती लीज आमी दिवपाक तयार आसा. थोड्या दिसांच्या भितर ताज्योय फॉर्मेलिटीज आमी कंप्लीट करतले. सीबीन विडींग हो प्रोजेक्ट गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या विचारधीन आसा. तांच्याय कडेन हांव उलयलां की काणकोणांतूच म्हणजे सीबीन विडींग हे जावपाक शकता. ही एरिया आयडेंटिफायड केल्या. तांचे आनी काणकोणकारांचे जर सहकार्य लाभलें जाल्यार एडिशनल जवळपास 300 फिशरमॅन विशेष करून जी कम्युनिटी काम करतात तांच्या खातीर रोजगाराचो माध्यम हांगासर उपलब्ध जावपाक शकता. अशा पद्दतीन म्हणजे पारंपारीक आनी इनोवेटीव वेतल्यान वेगवेगळ्या तरणाट्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळोवन दिवपा खातीर सातत्यान आमचो सरकार प्रयत्न आसा. म्हणून म्हाजें तरी म्हणणें आसा की अटल इन्क्युबेशन सेंटर
ज्या अटल इन्क्युबेशन सेंटरांतल्यान तरणाट्याक रिसर्च आनी स्टार्टअप ह्यो गजाली ज्यो सुरू करपाक जाय. आमी काणकोण सारकिल्या भागात जरी रिमोट एरिया असले जाल्यार ते अटल इन्क्युबेशन सेंटर आमी थोड्या दिसाच्या भितर सुरू करून एक इनोवेटीव पद्दतीन हांगासलो तरणाटो फुडें वयचो, जेणे करून ताका पुराय देशांत आनी जगात कितें चल्लां हाजी जर चत्राय आयली आसत जाल्यार आमी एक नवीन विकसीत भारत ही संकल्पना माननीय मोदीजीची साकार करपाक शकतले. आनी म्हाका आशा आसा की ह्या लोक उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान तुमचो सगळ्यांचो विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या संकल्पनेक तुमी सगळे जाण सहकार्य करतले काय ना? करतले आसत जाल्यार म्हाज्या बरोबर दोन्ही हात वयर करून भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे. मोदीजी आप आगे बढ़ो. देशाचा विकास फक्त आणि फक्त मोदीजीच करपाक शकता. आज मोदीजी देशाचे लिडर ना तर जगाचे लिडर आसा. पहिल्या 3 नंबरच्या भितर मोदीजीची संकल्पना एक्सेप्ट केल्ली आसा. म्हणून तर या विकसित भारताच्या संकल्पनेक तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची अपेक्षा करता आणि माझी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.